आयज आमी हांगा भिडवून एक अपील एक एंट्री करपाक गेल्ले. तो सरपंच आसा आमचो बेदोडा पंचायतीचो मधू खांडेपारकर, आनी IIT प्रकल्प जो आमचो क्वॉर्टर हे येवपाचो आशिल्लो ताका लागून आमी एक स्पेशल ग्रामसभा मागयली. गेल्या 18 तारखेर आमी ते पंचायतीन एप्लिकेशन दिल्लें आनी ती स्पेशल ग्रामसभा घेवची अशें आमी ताका तेजे कडेन रिक्वेस्ट केल्लें. आनी ती ग्रामसभा जी आसा ती तेणें एक म्हयन्या भितर घेवपाक जाय आशिल्ली. आनी भिडोक आमी हांगा मेळोन गेल्ले तेन्ना भिडोन आमकां सांगलें की ग्रामसभा जी स्पेशल घेवपाचो तो फूल रायट सरपंचाक आसा म्हणून, आनी आपूण एका म्हयन्यान जर कितें एक्शन घेवपाक जाल्यार एका म्हयन्या नंतर आपूण घेवपाक शकता म्हणून. आनी आयज तो एक म्हयनो कंप्लीट जाता, हेका लागून आमी एक भिडोक हें अपील आमी निवेदन दिवन दिल्लें आसा. आनीक तेजे कडेन आमी एक रिक्वेस्ट केल्लें आसा की जे कायद्या अंतर्गत जे कितें जाता, म्हणजे आमचो डिमांड आसा की सरपंच जो आसा सरपंचाक डिस्क्वॉलिफाय करचो असो म्हणून. पूण जे कायद्या अंतर्गत जे कितें जाता ते कायद्या अंतर्गत भिडोवन करचें अशी आमी ताका मागणी केल्ली आसा. तेच प्रमाणे हेजी एक कॉपी आसा ती आमी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक दितले आतां सांजचे, आनी प्लस चीफ सेक्रेटरीक दितले. आनी आयज जर टायम मेळ्ळो जाल्यार आमी गव्हर्नराक दितले, नाजाल्यार फाल्यां दितले. पूण हे तिनूय कडेन आमी कॉपी हेका दितले. आनी सरकारा कडेनूय आमचे मागणी आसा की जी मनमानी आयज सरपंच करता थंय ती मनमानी तेणी बंद जावपाक जाय. हेका लागून डायरेक्टर ऑफ पंचायत आमचो पंचायत मिनिस्टर आसा भावेन कुदुंदे सर, हेंच्यांनी थंय लक्ष मारपाची दिवपाची गरज आसा. तेच प्रमाणे आमचे जे माननीय दोतोर प्रमोद सावंत आसा तेंच्यांनी गंभीरतायेन हांगा लक्ष घालपाची गरज आसा. कारण 2 म्हयने जाले ताजो जो परेड आसा तो 2 म्हयने आयज तो सरपंच म्हणून आसा. पूण 2 म्हयने जर तुमी पळयत, सॉरी 2 म्हयने 2 वर्सां जर तुमी हांगा जर पळयत आमच्या पंचायतीन जाल्यार तेजो मनमानीचो कारभार जो जाल्लो आसा तो अत्यंत म्हणजे एक आमकां सुद्दां वायट दिसता सांगपाक. कारण आमची पंचायतीचें नांव आयज आख्खे गोंयभर खंय ना खंय तरी बदनाम जाता. ताका लागून ही जबाबदारी जी आसा ही जबाबदारी अशी आमचे मंत्री जे आसा डॉक्टर मिनिस्टर हेंची आशिल्ली. पूण ताका आमकां अशें दिसता की तो ताका फूल सपोर्ट करता अशें म्हणून. आनीक खंयच हांगा कायद्याक भियेनासतना जर हांगा भिडवून जर हेजेर एक्शन घेतली जाल्यार आमकां न्याय मेळटलो. आनी न्याय आमकां मेळपाक जाय हे अपेक्षेन आमी आयज हांगासर येयल्ले आसा. तेन्ना की न्याय जो आसा हो न्याय फक्त म्हणजे कायदे जे आसा कायदे फक्त गरिबाकूच न्हू तर हे जे कोण लोकप्रतिनिधी आसा तेंचेरूय कारवाई जावपाची आयज अत्यंत गरज आसा. आनी ताका लागून सरकारा कडेन आनी भिडो कडेन आनी बाकीचे जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा तेंचे कडेन आमची कळकळीची विनंती आसा की तुमी हे सरपंचाचेर जाता तितले बेगिनाच्या बेगीन कारवाई करची. तुमी याचिका दाखल केल्या तेजे कडेन खंय ती हांगा भिडो कडेन? हय, आतां आमी अपील दिल्लें आसा, अपील एंट्री केल्ली आसा. ते अपात्र करचो म्हणून? हय, अपात्र करचें. आनी नाजाल्यार कायद्या अंतर्गत जें कितें जाता, कारण आमकां भिडवून एक आश्वासन दिल्लें की 30 दीस जावच्या पयलीं आपूण तेजेर कांयच कारवाई करपाक शकना म्हणून. तो ग्रामसभा तो घेयना जाल्यार आयज 30 दीस कंप्लीट जाल्ले आसा. तेन्ना जें आमी म्हटलां की ताका अपात्र करचो म्हणून, पूण कायद्या अंतर्गत जें कितें जाता तें तेंच्यांनी करपाक जाय अशी आमची इच्छा आसा. आमी फोंडे आसा जे मामलेदार ऑफिस आसा थंय आसा, जे जाग्यार बेतोडा वासी येयल्ले की सरपंच IIT संदर्भान खास ग्रामसभा घेवपाक लायली सरपंचा, पूण सरपंचान अजून पर्यंत घेतली ना आनी तेजो टायम पिरियड जावन गेल्लो आसा. तेन्ना ह्या संदर्भान जी आसा त्यांनी शुभम भरतू हेजे कडेन त्यांनी हांगा याचिका दाखल केल्ली आसा की तेजेर जाता तितले बेगीन ही कारवाई करची आनी जाता जाल्यार ताका अपात्र करचो अशी तेंची मागणी आसा. बेतोडा वासी गेले कितलेशेच 1 म्हयनो माहीत जालो की ते IIT संदर्भान झगडटाले की IIT आमकां हांगा कसमचें हांगा नाका म्हणून. आनी त्या संदर्भान तेंच्यांनी ग्रामसभा स्पेशल ग्रामसभा आपयल्ली आपोवपाक लायली सरपंचा, पूण सरपंचान ती आपोवना. तेकाच लागून आयज सगळे बेतोडा वासी जे नाराज जावन हांगा भिडो कडेन तेणी गटविकास कार्यालयान हांगा हें केल्लें आसा की निवेदन दिल्लें आसा आनी ते मॅटर कोर्ट भिडोची कोर्टान दवरची अशी तेणी मागणी केल्ली आसा. आनी सरपंचाच्या विरुद्ध जी कारवाई करूं मेळटा ती तेणी करची अशी तेणी सांगलें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर.